हाय, नमस्कार, गुड मॉर्निंग इश्टानू. हांव कावन्सिलर मुर्मुगांव नगरपालिचो पालिकाचो विनोद किनळकर तुमच्या सामकार एक विनंती आनी विनवणी घेवन येता, जे आयच्या ह्या संवसारान गरजेची अशी विनवणी, कारण सगळेच मनीस सारके आसा अशें ना. काही दुर्दैवान केन्ना कोणाचें वायट जाता, कोणाचें बरें जाता, कोणा कडेन भरभटून आसता, कोणा कडेन कांय नासता. जेन्ना आमचो गोंयकार भाव, म्हाजो फ्रेंड, म्हाजो इश्टाचो, म्हाजे म्हाजो फ्रेंडाचो कजन, सो तेच्या जेन्ना कुटुंबाचेर संकट आयलो, तेन्ना तेजो सुपुत्र श्वेत सर्वेश सावंत हाका खंय तरी कॅन्सराच्या पिडीत गावलो आनी तेजेर तेज्या कुटुंबान खूब कश्ट काडली आनी तेजे टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलाक हांगा तेजे उपचार जाले. उपचार जाल्या उपरांत आतां खंय तरी तेका गोंयान मणिपाल हॉस्पिटलान तेका एडमीट केल्लो आसा. खंय तरी फायनान्शियलाची गरज आसता, कारण दुर्दैवान जेन्ना तुजी परिस्थिती अशी येता तेन्ना खंय तरी गोंयकार भाव आमचे हेंच्या फाटीं रावपाची गरज आसता, कारण हे ह्यो जो टायम आसता ह्यो खरोखरच काळजाक दुखणार असो, अश्रू व्हांवून वचपा दोळ्यांचो असो काळ येता. तेन्ना खंय तरी समाजान जे आमचे गोंयचे, हांव म्हणना की 40 लाख त्या खर्च जाल्यार 40 लाख सगळ्यांक दिवचे, खंय तरी फूल नाजाल्यार फुलाची पाकळी ह्या कुटुंबाच्या पदरात घालपाची गरज आसा. कारण पयशे हे सगळे कमयता, पूण पयशाचो उपयोग जर बऱ्या कामाक जाता जाल्यार अवश्य ह्या श्वेत सर्वेश सावंत ह्या कुटुंबाक अवश्य मदत करची अशी कळकळची विनंती समस्त गोंयकार बंधू भगिनू आनी भावानू हांव तुमकां करता. तुमचे पांचांतले 2 रुपया सुद्दां दिल्या ताका मोठी मदत जातली आनी खंय तरी ह्यो श्वेत सर्वेश सावंत खंय तरी रिकवर जावन आपल्या फॅमिली कडेन हांसत खेळोन पयलींचें जिवन खुशाल मोगान खेळोंक शकता. इतलीच म्हाजे दोन शब्द आनी विनवणी आनी रिक्वेस्ट तुमचे सबंद आमचे गोंयकार भाव भयणीं कडेन. आमी मदत करया, मोगाचो हात फुडें करया, हात धरया आनी ह्या बाबाक आमच्या सपोर्ट करया आनी ह्यो सडसडीत जावचो ही देवा चरणी प्रार्थनाय करया आनी देव ताका बरो करतलो हेतूनय कांय दुबाव ना. तुमचो सपोर्ट मोगाचो आहा. मोग ह्यो सदैव काळजान दवरचो आसता. सो मोगाचो हात धरया आनी ह्या बाबाक, सर्वे श्वेत सर्वेश सावंत आनी तेजे वडील आमचो सर्वेश सावंत हेका पाठिंबा दिवया आनी तांकां घटसाण दिवया आनी तांकां उर्बा दिवया, कारण दुयेंस हें सगळ्यांक जाता. आयज तुका, फाल्यां म्हाका. म्हाजेर कसलो संकट येत तो येणारो काळ सांगूंक शकना. सो सगळ्यांच्या बरोबर रावपाची जर क्षमता दवरली जाल्यार आयज आमी गोंयकार भाव भयणां सगळे वांगडा रावन अशी कॅन्सर जावं आनी कसली दुयेंसाक आमी फायट करूंक शकता. इतलेच म्हाजी विनवणी सबंद गोंयकारांक, प्लीज हेल्प करा, सपोर्ट करा आनी हेका बेगींतल्या बेगीन बरो जावनी. धन्यवाद. जय हिंद, जय गोवा. रिस्पेक्ट.